नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज हांव आसा पणजे आनी आयचो दीस जो आसा तो 18 जून गोंयचो क्रांती दिन। आयच्या दिसा गोंयांत क्रांतीची मशाल पेटली आनी गोंयकारांनी क्रांतीची सुरवात केली। ताचें निमणें फळ म्हणजे गोंय आमचें मुक्त जालें। पोर्तुगीजांच्या जुलमी राजवटींतल्यान गोंयकारांनी मुक्तता मेळयली। आयज हांव उबो आसा तो पणजे राजधानीन भितर आनी ह्याच 18 जुनाची याद दवरून ह्या दिसा ह्या 18 जुनाच्या क्रांती खातीर ज्या हुतात्म्यांनी लढो उबारलो, झूज मारले, तांच्या उगडासान पणजे रस्त्याक एका 18 जून रोड हें नांव दिलां आनी तो रस्तो फामाद आसा। आतां सद्या हांव आसा फार्मासी कॉलेजी कडेन। फुडले जो कॉर्नर आसा, फुडले 4 रस्ते जाले थंयच्यान 18 जून हो रोड सुरू जाता। आतां 18 जून ह्या क्रांती दिसा जायत्या लोकांनी आपल्या प्राणांची आहुती दिली, झूज मारले, हाल अपेश्टा भोगल्यो आनी आमकां गोंयाक मुक्ती मेळ्ळी। सो हें आमच्या एका संघर्शाचें प्रतीक, बलिदानाचें प्रतीक। हातूंत कितलींशींच स्मारकां मागीर उबी जाली उगडासांची आनी यादींची। आतां ज्या रस्त्याक 18 जून येदें व्हडलें ऐतिहासीक नांव दिलां, ह्या ऐतिहासीक रस्त्याचेर आधुनीक स्मारकां उबी जाल्या। आतां ती कसली स्मारकां कितें तें आमी तुमकां दाखयतले, पूण ती एक प्रकारची स्मारकांच। पूण ही स्मारकां ह्या रस्त्याचेर आसप हें कितलें योग्य आनी नैतिकतेक कितलें धरून आसा हें आमी सगळ्यांनी चिंतपाची गरज आसा। आमी आतां फुडें वयतले आनी 18 जून रस्त्याचेर ही जी एक स्मारकां उबी जाल्या ती आमी तुमकां तुमचे पर्यंत पावयतले। ती आमी मेजतले कितली आसा ती, आमकांय कळटले कितली आसा ती, तुमकांय कळटले कितली आसा ती, आनी मागीर ताचेर आमी भाश्य करूं। तर आयज 18 जून जशें हांवें पयलीं तुमकां सांगलें, आयचो क्रांती दीस गोंयचो एक ऐतिहासीक असो दीस। आनी ह्या दिसाक पणजेचो जो 18 जून रस्तो ऐतिहासीक आसा त्या रस्त्यार आमी आतां भोंवडी मारली आनी ह्या रस्त्याचेर दुर्दशेची स्मारकां कितलीं आसा ती आमी तुमकां दाखयली। 1 आनी 2 ना, लागीं 10 ही स्मारकां आसा। तर आमी आमच्या मुद्द्यार येवया। हो 18 जून रोड ह्या रस्त्याक क्रांती दिसाच्या उगडासान हें म्हत्व अशें आसा आनी ताका नांव पडलां 18 जून। ह्या 18 जुनाचेर आयज आमी जेन्ना भोंवडी मारली, दोनूय वाटेन आमकां 10 तरी मसाज पार्लर्स दिश्टी पडली। खरें म्हणजे आयज सरकारान मोठो गाजो वाजो करून हांगासरूच लागीं आझाद मैदानाचेर 18 जून ह्या दिसाची कार्यावळ केली। आनी एके वटेन ही कार्यावळ जायत आसतना आझाद मैदानाचेर, दुसऱ्या वटेन 18 जून रस्त्यावेली ही कितें परिस्थिती आसा आनी दुर्दैवाची स्मारकां ही मसाज पार्लरां कितली आसा हें आमी तुमच्या पर्यंत हांगासर पावयलें। आतां हांव जो हांगासर उबो आसा हो चौक तर सरकारान मसाज पार्लर चौक म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय। जसो काश्मीराक
लाल चौक आहा म्हणजे ते एक आमचे अभिमानाचे अशें तें प्रतीक आनी हांगासर पणजे 18 जुना वयले म्हाका दिसता हें दुर्दैवाचें प्रतीक थारपाक शकता आनी सरकारान तेका मसाज पार्लर चौक असं तेचें नामकरण बेगिनांतल्या बेगीन हें केलें जाल्यार तेका सार्थ जी आसा ती उपमा मेळटली आनी यथायोग्य तो निर्णय जातलो. खऱ्यांनीच खूब दुर्दैव दिसता, खूब चीड येता की ज्या रस्त्याक ऐतिहासीक नांव आसा त्या रस्त्याचेर ही मसाज पार्लर आसा. आतां तुमी म्हणटले की मसाज पार्लर आसप हें चुकीचें काय कितें, तर तें चुकीचें ना, पूण त्या मसाज पार्लरान भितर जर चुकीच्यो गजाली जायत आसत, जर थंय वेश्या वेवसाय चलत आसत किंवा चुकीच्यो कितें घडपाक जायना तें घडटा आसत जाल्यार तें दुर्दैवी आनी चुकीचेंच आसा. आमी जर विचार करीत जाल्यार ही मसाज पार्लरां हालीं तेंपारूच इतली कित्याक वाडल्या होय विचार जावपाची गरज आसा. एक दोन येदी व्हडली हें पणजी शार पर्यटन राज्य आमचें, ही गोंयची पर्यटन राज्याची ही राजधानी, थंय एखाद दोन मसाज पार्लरां आसप हें तात्वीक दुसरें किंवा पर्यटक दृश्ट्या कोणूय ओके म्हणपाक शकता. मात ह्या मसाज पार्लरांचो आंकडो आमी तुमकां आतां सांगलो. 18 जून ह्या ऐतिहासीक रस्त्याचेरूच सादारण 10 मसाज पार्लरां हांगासर अस्तित्वान आसात आनी ती खुलेआम चलतात. रातच्या ह्या रस्त्यांचेर ह्या मसाज पार्लरांची झगमगाट इतलो आसता की त्या मसाज पार्लरांच्या लायटी शिवाय हांगासर बाकीच्यो गजाली खंयच्याच पर्यटकाक दिसपाक शकना अशी परिस्थिती आसता. एक तर आतां सरकारान एक करपाक जाय की सरकारान निदान जर तुमकां ही मसाज पार्लर बंद करपाक जायना, ती कंट्रोलान हाडपाक तुमी जर शकना आनी तें दिसता, ती रियलिटी आहा, आतां हे मसाज पार्लर लॉबी कंट्रोल करता काय कितें अशेंच तरेचें वातावरण आसा. तेका लागून एटलिस्ट सरकारान एक करचें. आमी परत परत आमच्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमांतल्यान हें आवाहन करता की तुमी हें 18 जून नांव जें दिलां क्रांती, आमची गोंयचे क्रांतीचें प्रतीक म्हणून, त्या रस्त्याचें निदान नांव तरी तुमी बदला. विधानसभेन एक ठराव घेया आनी हो 18 जून रस्तो जो आसा तेचें नांव आमी बदलतात. मागीर तें कितें दवरप, मसाज पार्लर रोड दवरप काय मागीर ह्या चौकाक मसाज पार्लर चौक म्हणप, हें आमदार विधानसभेन बसून थारोवंक शकतात आनी तो ठराव पास करून तशें नामकरण हांगासर करपाक शकतात. खऱ्यानूच ही एक दुर्दैवाची गजाल आसा. आयज आमी एके वटेन क्रांती दिन गोंयचो 18 जून हो मनयतात आनी दुसरे वटेन हांगासर 18 जून रस्त्याचेर कितें परिस्थिती आसा ती आमी हांगासर पळयल्या. कशें आसता की हांवें जशें तुमकां म्हटलें, ही पणजे आमचें शार आसा, 18 जून रोडाकूच इतलीं आसात. ह्या आवाठान बाकीचे जर तुमी आवाठ जर भोंवलो, बाकीचे रस्ते पळयले जाल्यार कमीत कमी पणजे शारान 50 ते 60 मसाज पार्लर तुमकां मेळपाक शकतात किंवा ताच्या पेक्षा चड आसपाक शकतात. आतां हाजेर कोण अभ्यास करतलो काय कितें, हे जी मसाज पार्लरां वाडटात ती कित्याक वाडटात, थंय कितें चलता, आमचे गोंयची प्रतिमा कितें जाता, पर्यटक हांगा जे येतात ते फक्त कसिनो आनी आतां मसाज पार्लरांनीच येतात जंय चुकीच्यो गजाली घडटात, तेका लागूनच येतात. आनी आयज आमची कितें प्रतिमा जाता हाचो विचार हें सरकार करतलें काय कितें, हो एक म्हत्वाचो विशय आसा. आतां ही मसाज पार्लरां चलयतना आदी मदीं केन्ना आमकां रेड पडिल्ल्यो दिसतात, पूण एक दोन रेड जाल्यो काय परत सगळें थंडावता. ते कित्याक थंडावता, कोणाक कोण थारयता, कितले थारोवणे खातीर पयशे दिवचे पडटात, गोंयचे पुलीस आमचे हेडक्वॉर्टर जे आसा ते हांगा लागीं आसा, ते कितले एक्टीव आसा, हो सगळो ह्या निमतान प्रश्न येवप आसा. आनी लोकांक सगळें खबर आसा, हांगासर कोणाकच अज्ञानी ना, हें सगळें कित्याक चलता, कशें चलता हें सगळें खबर आसा. सो म्हाका दिसता आयज आमी ही वस्तुस्थिती आयच्या दिसा तुमच्या मुखार परतून मांडली, कारण आयज 18 जून रस्तो आनी ह्या 18 जून रस्त्याचेर दुर्दशेची स्मारकां कितली आसा ताजो हिशोब जावपाक जाय, ती लोकां मुखार येवपाक जाय, म्हणून आमचो हो खटाटो. जर हें सरकार, प्रशासन, त्याय भायर जागृत लोक, त्याय भायर जागृत पणजेकार, खरें म्हणजे आयज 18 जुना दिसा पणजेच्या सुज्ञ लोकांनी, वेगवेगळ्या विचारसरणीचे पणजे लोक आसात, तेंच्यांनी भायर सरून आयज अशा पद्दतीचो एक निशेध हो जावपाक जाय आशिल्लो, तो आमकां हांगासर जाल्लो दिश्टी पडना. पणजेकारूय कांय उलयना, पणजेकारांकूय कांय प्रॉब्लम ना थंय मसाज पार्लर आसले म्हणून, अशी म्हाका दिसता एकंदर परिस्थिती आसा. सो आमी जर पळयत जाल्यार 18 जुनाचे आमी आतां हांगासर ऑडिट केलें. ह्या 18 जून ऐतिहासीक रस्त्याचेर कितली स्पाम आसात हे आमी तुमकां दाखयलें आनी ही सगळीच वस्तुस्थिती तुमच्या पर्यंत मांडली. आमी सरकाराक परतून एक फावट, निमणे फावट आवाहन करता की तुमकां जर ही मसाज पार्लरां बंद करूंक जायना
जाल्यार निदान 18 जून रस्तो जो आहा तो 18 जून रस्त्याचें नांव तरी तुमी बदलचें इतलेंच आमी हांगासर मागता आनी थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. हांव विश्वनाथ आनी म्हाज्या वांगडा कॅमेरा पर्सन शैलेश, पणजे 18 जुना वयल्यान.